सर आज IMBन एक प्रोग्राम झाला लोन क्लोजरसाठी फी दिल्या त्याच्याबद्दल आमकां सांगचे एक्झॅक्टली कितें तो प्रोग्राम. आमचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे म्हणजे SC आणि OBC फायनान्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आसा. ह्या कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत अनेक वर्सां व्यवसाया खातीर शिक्षणा खातीर गाडी घेवपा खातीर अशी लोन्स आसता जे मेंबर्स आसता SC आणि OBC. हाजे पयलीं ST बी तातूंत भितर आशिल्ले. ही 30 वर्सांच्या पयलीं 2012च्या पयलीं लोन थकलेली आणि ती लोन थकली ती आयज एक तांकां सेटलमेंट करपाक काडलें की जे इंट्रस्ट आसा तो वेवियर करपाचो. म्हणजे एखादे वेळ त्या वेळाचेर जर 50,000 लोन काडली जर जायत जाल्यार ते आतां लाखांनी रुपया जाता. ते सगळे इंट्रस्ट माफ करपाचो आणि मुदल आसा ते उरले. पयलीं समज ताणें 25,000 भरले आनी 25,000 उरल्या. 25,000 भरपाचे आनी लोन मुक्त जावपाचे. जाणे करून हे जे कोणी एक्सपायर जाल्ले आसा तांचे भुरग्यांचेर आसा नोटिसीस येतात, रिकवरी ऑफिसर येतात, डेप्टी कलेक्टरान भितर केसीस जातात. ह्या सगळ्यांच्यान तांकां मुक्तता मेळपाक जाय म्हणून मुख्यमंत्र्यान आतां अनेक दुसऱ्यो हे योजनाय बी अशी जाहीर केल्ली आसा जी शिक्षणा खातीर अप टू 25 lakhs लोन दिवपाचे. जाका ते बहुजन उत्कर्ष सहाय्य योजना अशें मुख्यमंत्री बहुजन उत्कर्ष योजना. सो ह्या योजनेंतल्यान गरीबांतल्या गरीब लोकांक पसून पयशाच्या अभावी शिक्षण बरें शिक्षण दर्जेदार शिक्षण घेवपा पासून वंचीत जावपाक जायना. अशे तरेन ह्या जो डेव्हलपमेंट आसा म्हणजे आमचे SC आसतले OBC आसतले तांकां जे अर्थसहाय्य जावपाक जाय तांचे खातीर आनीक हे जे त्या कर्जाच्या अंडर बुडलेले तांकां इंट्रस्ट माफ करून तांकां एक कर्जमुक्तीची सर्टिफिकेट दितात. जर तांणी व्याज आपले प्रिन्सिपल भरले व्याज मुक्त जालो आनी कर्जमुक्त जाता. तर कितके जाणांक बेनिफीट जातले. हे साधारण 511 बेनिफिशरीज आशिल्ले. आयज तांणी ऑप्ट जाल्ले आसात ते साधारण 460 कितले आनी बाकीचे येतले. जांचे आतां पळय फॅमिली मेंबर्स ना जाल्यार तांचे खातीर थोड्यांच्यांनी एप्लाय केले ना. सो आयज साधारण ते 3 कोटीच्या वयर हे जाल्ले आसात म्हणजे तांकां माफी जाय.